विकास बाब आयज तुमच्या कॅन्डिडेटांनी फॉर्मां भरली आसा सो हाजेर तुमचें कितें म्हणलें? आमचो यंग असो डायनॅमीक कॅन्डिडेट आमकां काँग्रेस पार्टीन दिल्लो आसा. एल्ड्रीस डिसूजा हाचें नांव आनी हेका मुन्ना म्हणून अख्खे फोंडोरकार वळखता. मुन्नाची खासियत म्हटल्यार बारीकांतल्या बारीक लोकां कडेन संबंद आसा आनी खंयच्याय प्रसंगाक रात्री बेरात्री जर खंय फोन आयलो जाल्यार मुन्ना हो लोकांच्या सेवेक आसता. तांणी आपली कॅपॅसिटी, तांणी आपली प्रभुत्वा आनी लोकां कडेन जो संपर्क आहा तो सालोदर मुंद ह्या पंचायतीन भरपूर केल्लो आसा. आनी आतां म्हाका खात्री आसा पेर्नादी फ्रांकानूय हेचें काम खुबशें आसतलें. म्हाका सांगपाक खूब खुशी दिसता की ह्या पर्वरीन कॉन्स्टिट्युएन्सीन किंवा मोर पर्टिक्युलरली पेर्नादी फ्रांका आनी सालोदर मुंद हांगा लँड ग्रॅबिंग हाचो मोठो विशय आसा. आनी आमच्या मॅनिफेस्टोचेर आमी क्लियरली म्हटलेलें आसा की ज्या ज्या लँड ग्रॅबरांनी ज्यांचे गरिबांच्यो प्रॉपर्टी खाल्ल्या त्यो प्रॉपर्टी आमी निवडून येतकनी खंयच्याय टील द सुप्रीम कोर्ट वी वील फायट फॉर द जस्टीस. आनी म्हाका ही सामकी खात्री आसा की मुन्ना म्हणटात तो गरीब जनतेचो कॅन्डिडेट आनी ह्या दोनूय पंचायतींसून भरघोस मतांनी फुडल्या 20 तारखेक मतां पडून काँग्रेस आमची जैत जातली हेच्या बद्दल आमकां कसलोच दुबाव ना. कितें सांगूंक शकता? आयज हांवें म्हजें फॉर्म फिलअप फॉर्म हें केला भरला आनी आमचो प्रचार चालूच आहा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां लोकांक की साल्वादोर दुमुंदो पंचायतीच्या लोकांक आनी PDFच्या लोकांक की म्हाका वोट करचो नो लँड ग्रॅबरांक जिंच्यांनी कोमलीजाचे आनी लोकांचे प्रायवेट जागे सामके चोरून नागोवन काबार केले. आमच्या दोनवाड्यान पासून भरपूर लँड ग्रॅबिंग जाला आनी कोण आहा तितून ह्या सगळ्यांक खबर आहा. बाब तुमच्या गांवांत एक स्वदेश दर्शनाचो एक प्रोजेक्ट येता सो हाजी तुमचे कितें आसता तुमचे पावर कितें आसता? आमी त्या प्रोजेक्टाक सामको फूल विरोध आहा. आमकां प्रेझेंटेशन म्हणटा तें दाखोवंकूच ना. ऑलरेडी त्या प्रोजेक्टाचे टेंडर आनी वर्क ऑर्डर ऑलरेडी दिली. जेन्ना पब्लिकेन आवाज केलो तेन्ना तिंकां प्रेझेंटेशन दिवपाचो उगडास आयलो. सो आनी ग्रामसभा हेचेर फूल विरोध आहा आनी आमचे लोकांक तो प्रोजेक्ट नाका आनी आमी लोक हा पळय थिंगा आमी आसतले. थँक्यू. आज जेन्ना आमचो कॅन्डिडेट काँग्रेसीचो बाब मुन्ना जो एड्रिक डिसोजा साल्वादोर दुमुंदो आनी पेर्ना द फ्रांसा ह्या दोन विलेजीस पळय आसा तांचो आस्पाव आसा ह्या पेर्ना द फ्रांसा ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी म्हाका कसलोच दुबाव ना. जे सामाजीक काम बाब मुन्ना बाब एड्रिकान लोकां मदीं केलां ते लोक जरूर वळखून घेवन ताका खूब मतांनी निवडून दितले. थळावी पळय प्रश्न आसा तो लोकां मदीं आसतलो म्हण ताणें सांगलां आनी खरेंच तो आसतलो कित्याक तो लोकां मदलो एक मनीस लोकांच्या प्रसंगांक तो पावता. दुसरें हांव रावतां आनी म्हाका खात्री आसा की लोक न्हयच हे ZPचे थळावी प्रश्न जे आसा पूण राज्या पातळीचेर जे करप्शन जे भ्रश्टाचार चल्ला, लँड ग्रॅबिंग चल्ला, कसलेचे जॉब स्कॅम चल्ल्या, कसले प्रकारचे ते सेक्शनां आनी कलमांक लागूंक ना म्हणून ना ह्या सरकारान. कित्याक जाता तितले करप्शन ह्या सरकारान करून दवरला लोकां मदीं. आनी म्हाका दिसता लोकांक एक ऑप्शन आसा, एक संदी आसा ह्या की आमी उगी रावचे ना आनी असल्या सरकाराचेर आमी निशेध करून आमच्या काँग्रेस कॅन्डिडेटांक जरूर निवडून दितले. देव बरें.